Former president of Sri Lehrai Devasthan Temple Committee Ganesh Gaonkar has refuted all allegations made against the former temple committee. He alleged that the recent stampede incident was a result of the current committee's negligence. 2-3 विषयाचेर अध्यक्षान आमचे एलिगेशन्स केलेली. तितूंतलो पयलो विषय म्हणजे जात्रेची तयारी करप हे आदले कमिटीन तयारी करप, आदले कमिटीन लेटरां करप, आदले कमिटीन मिटींग घेवप अशा तरेचे आरोप जे आसले पळय ते आमचेर केलेले आसलेले. तेका लागून हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की ज्या वेळाचेर आमी हँडओव्हर घेतलेलो 2022 जात्रेक 2 एप्रिल 2022 आमी हँडओव्हर घेतलेलो. त्या वेळाचेर तेचेर आनी तेच्या नंतर 6 मेक जात्रा आसलेली, म्हणजे जवळ जवळ 1 म्हयनो 4 दिसांनी जात्रा आसलेली. पण तरी आसतना आदले कमिटीन कसलीच तयारी करूंक नासलेली. त्या वेळाचेर ह्या दिनानाथ गांवकाराचोच मनीस थंयसर अध्यक्ष म्हणून आसलेलो, कमिटी आसलेली, कसलीच तयारी करूंक ना. आमची जी तयारीचे ते म्हणून सांगता पळय ती सगळी तयारी आमी आमच्या लेवलाचेर केलेली. पयले लेटर जे आसा ते एडमिनिस्ट्रेटराक लेटर करचे आसता ते हांवें म्हाज्या कॉम्प्युटरार काडलां. 4 तारखेक 4/4/2022 रोजी हांवें हें लेटर केलेलें. एडमिनिस्ट्रेटराक ती मिटींग आमकां अरेंज करपाक जाय म्हणून. आनी त्याच्या नंतर जी मिटींग जी घेतलेली आसा ती 21 एप्रिल 2022 हांगासर मिटींग्स मामलेदारान अरेंजमेंट केलेली. ताची सगळी पत्रां जी आसा ती मामलेदारा कडल्यान घेवन आनी प्लस आमची पत्रां जी आसा ती सगळी 21 एप्रिल 2022 ह्या दिसा आमी ती मिटींग मामलेदाराच्या तर्फे घेतलेली आसा. आनी त्याच्या नंतर सगळी जी तयारी आसा ती एका म्हयन्यान आमी केल्लेली आसा. त्याच्यानंतर जो कावळ्या राणाचो प्रत्येक फावटी तो उलयता की पयली लेटर करपाक जाय न्ही, हें सुद्दां लेटर जें आसा न्ही ते फेस्टिवल देवस्थान पळय 12 एप्रिलाक एन्युअल जत्रोत्सवाचें जें लेटर आसा पळय तें सुद्दां 12 एप्रिलाक हांवें केल्लेलें आसा 22. खंयसरूच तेंच्यांनी पयलींचे कमिटीन्स केन्नाच हें काम केल्लेलें ना. तेच्या पयलीं कितें केल्लेलें आहा तें म्हाका खबर ना. तेन्ना एकटो येता आनी विरोध करता, ना ती हें नाका म्हणून, आनी त्या विरोधाचेर सगळे वकील रावता. आतां आमचे वासुदेव जोशी म्हणून आसा न्हू, आमचे देवळां हें आसा पळय दत्त महाराजाचें देवूळ, तेणें कितें सांगलें दत्त महाराजाचें देवूळ वयर बांदपाक आपूण तुमकां हें दिता, जागो दिता कळ्ळें, देवळा कडेन वयर. कित्याक दत्त महाराजाचें हें आसा पळय 4-5 प्रोग्राम जाता की देवळा कुशीक आमकां जाय तशे गाडयो एक पार्किंग मेळटलें आसलें. तेकाय भटजीकूय खबर आहा, जो देव कळस घेता पळय तेणी सांगलेलें. थंय ओपो धाडलो एकट्यान, नाका म्हणलो. केदो व्हडलो देवळा कडेन प्रश्न निर्माण जाता तो पळयात. म्हणजे एक मनीस खूब कडेन मिठाचो खडो पिड्ड्यार करपी दिली न्हू, बाबा तुजें लोकेशन खंय तें पळोवंक जाय आसलें न्हू. बाबा सेन्सिटीव झोन हांगा उपकार ना, बाबा तूं भितर घालपाक जाय, ह्या कंडिशनान तुका आमी एनओसी दिता. ओके, हितून तेंच्यांनी एक केलें की 250 पुलीस नाशिल्ले म्हणून अशें सांगलां. तुमच्या म्हणणें की 250 पुलीस आसले? 250 पेक्षा जास्त आसले. 250 पेक्षा जास्त आसले. फक्त कितें आसा आमचे कमिटीची जबाबदारी आसली, तांकां खंय खंय डेप्यूट करूंक जाय, खंय खंय दवरूंक जाय आसलें. कितें खंय हो हांगा बाबा डेंजर आसा. आतां कितें आसा होमकार्डा कडेन आसा ती थंयसून गर्दी स्टार्ट जाता न्हू फाटल्यान. जेन्ना पळय धोड रावता उज्यान वचपाक तेन्ना थंय गर्दी येता, त्या प्रमाणे फाटले लोक थंय उरता. थोडे जे ठराव घातले तेंच्यांनी, तितून कितें घातलें की माजरांनी थारायलां की कमिटी ब्लेम करपाचें ना आनी हें सगळो ब्लेम गव्हर्मेंटाचेर आनी माजराचो फूल सपोर्ट हें असो ठरावूच जावं ना. हें डिस्कशन जालें, मे बी जालें जाल्यार एक लायनीचेर डिस्कशन जालां आनी तेजेर हेणी विरोध केलो, निलेश आमचो दिलेश गांवकारान. सो बेजिकली हें फेक घातला तेंच्यांनी, आमकां मिसगायड केलें आनी आमकां आमच्या सायनी मिसयूज केले तेंच्यांनी हें सगळें करून. आनी बेजिकली हें तेंच्यांनी ही जी गेम केली सगळी आमकां सांगलें की ही जात्रेचो हिशोब म्हणून जो जे पयशे येयल्या जावं कितें भांगर येयल्या जो हिशोब सांगता. जेन्ना तांकां क्वेश्चन केलें आमी तुमचो हिशोब दाखया म्हणून, तेंच्यांनी एक फिगर हाडून दाखयलो आमकां XYZ कितें आसा तो एक फिगर आमचो जात्रेक इन्कम इतलो येयला. पूण आमी तांकां विचारलो एक्सपेन्स कितलो जाला तो दाखय, ती बिलां येवंक ना म्हणटा. दुसरें विचारलें भांगर कितलें येयला तें सांग, भांगराचें तें म्हणटा अजून आमी एकावंट करूंक ना. सो बेजिकली मिटींग एकावंटाची आसली आनी हें सांगता की तेंचे कडेन आन्सर ना म्हणून. सो बेजिकली हे टोटल फेक आनी आमकां हें मिसयूज केलें आमच्यो ह्यो सगळ्यो सायनी. आनी हें सगळें मागीर तेंच्यांनी प्रेस घेतला आनी सांगता की माजराची मिटींग जाली आनी आमकां क्लीन शीट दिली म्हणून आनी सगळो ब्लेम गव्हर्मेंटाचेर. हें अशें जावंकूच ना, माजरां कडेन डिस्कसूच करूंक ना.
Like, subscribe, and get notified.